नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। आयज आमी आसा मया कुमारखंड म्हणटा त्या जाग्याचेर, जो गांवकर वाड्याच्या फाटली सायड आसा मयाची। आयज जेन्ना म्हाका एक न्यूज कळ्ळो, जेन्ना म्हाज्या कानार एक गजाल पडली, ती सारकी तकलेक बसा सारकी आसली। जवळपास लाखांनी स्क्वेअर मिटर एरिया जी जळोन काजी बिजी आसली, काजीची बागायत नाशाडी जाली। आमच्या बरोबर आयज आत्तां हांव कोणाक मेवळो तेन्ना कळ्ळें की तेंचे रोंपे, काजूचे रोंपे जे पयले, एक जवळपास 1.5 ते 2 वर्साच्या रोंप्यांची नाशाडी जाली। जवळपास 1000 काजीचे धाकटे रोंपे आनी मोठ्यो काजी अश्यो भरपूर जळोन तेंची सामकीच हे म्हणटा पळय काजीची बागायत उद्ध्वस्त करून उडयल्ली आसा। आतां प्रश्नचिन्ह येता वेवस्थापनाचेर, हें अशें कित्याक लागून घडटा काय म्हणून। हे पयल्या उपरांत सामकें एक तकली म्हणटा पळय ती सामकी रक्त जे आसा ते तकले पर्यंत चडपाक लागता। कारण आमी जे लोक, आमी सामान्य लोक अशा बागायतींच्या मदल्यान भुरगेपण आमचे काडून आमी वयर सरलेले। आनी आयज हे जेन्ना पळयता तेन्ना सारकें मनाक लागा सारकें अशी गजाल जी घडटा ती पळोवन सामकें तकली सामकी कितें जावपाक लागता, आंगाचेर कांटो येता आनी हें जाता। कारण सामान्य शेतकार आसा तेंचेर जाता तो अन्याय आमच्यान पळोवन नजो, आनी बारीक मनशाचेर जाल्लो अन्याय जो आसा तेका केन्नाच खंय म्हणटा ते नियमा प्रमाणे जावं कायद्याची पुस्तकां उगडोवन तेजेर केन्नाच योग्य ते सॉल्युशन मेळना। आनी बारीक लोकांक प्रत्येक फावट जे आसा ते ग्रांटेड धरलेले आसा। आतां 3 दीस जाले, 3 तारखेच्यान म्हणटा की हो हांगासर उजो लागून हे उद्ध्वस्त जाल्लेले आसा, नाशाडी जाल्लेली आसा, पण खंयच्याच वाटेंतल्यान आजून पर्यंत खंयच आमी हेजो न्यूज पळोवंक ना। तेन्ना ही गजाल म्हाज्या पर्यंत पावली, हांव सरळ हांगासर येयल्लो आसा। आयज थंय जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना एक जवळपास आमकां हेजी डिप्लोमा जेन्ना करता तेन्ना आमकां थोड्योशो गजाली टॅक्निकल खबर आसतात। जवळपास 2 ते 2.5 इंचाची पायपां थंय घालून बाबड्यान कोणी हे काजीचें उत्पन्न केल्लेलें आनी 1.5-2 वर्सां काजीच्या रोंप्यांक वयर काडलेले, तेजी पायपलायनूय जवळी आनी खंयच्यान टँकरीन उदक भरून हाडून ह्या जंगलाच्या एरियेन तेंच्यांनी ते काजीचे रोंपे व्हडले केल्लेले आनी ह्या वर्सा तांकां काजूय लागलेली आनी फुलांय आसलेली भरपूर। सो खंय तरी डावट येता की हे खंय तरी कोणी दवरलेलें षडयंत्र आसा म्हणून। सो हांव लोकल स्थायीक आमदार जो आसा ताका सांगता की तूं हितून बेगिनांतल्या बेगीन लक्ष घाल आनी आयच्या आयज येवन जाता जाल्यार पळय नाल्यार फाल्यां, म्हणजे आयज म्हाका दिसता 6 तारीख म्हणटच 7 तारखेक फाल्यां तूं कसो करून सकाळीं यो, तुजी कितें प्लॅन आहा, कामां ती सायडीक दवर, हांगासर यो आनी लक्ष मार आनी त्या गरीब शेतकारांचे बाबड्या त्या फार्मर्सांची जी नाशाडी जाल्या तेजेर कितें ते तांकां न्याय कितें मेळोवन दिवपा खातीर फुडें सर आनी FIR ती जावनी ती कोणाचेर ती आनी शोध लागोनी जो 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 कोण मनीस हेज्या फाटल्यान इनवॉल्व आहा तो। ह्याच जाग्याचेर फाटल्या फावट आमी पयलो पंचायतीन बोवाळ जाल्लो की लॉ कॉलेज येवपा खातीर हांगासर प्रयत्न आसलेले। सो परत एकदां डावट येता की खूब हे डावटाच्या घेऱ्यांनूच आसा। ताका लागून हांव म्हणटा राजकीय लेवलाचेर सुद्दां जर कोण आसा जाल्यार आयज लोकांनी हेंच्या बरोबर रावपाची गरज आसा आनी तांकां योग्य तो न्याय मेळोवन दिवपाची गरज आसा। कारण जर बारीक लोक अशेच त्रासान पडपाक लागले, तांकां त्रासान उडोवपाचो जर प्रयत्न कोणी केलो जाल्यार तांकां तेंच्या खातीर हक्काक तेंच्या कोणूच उबें रावचें ना। म्हणून हांव मागतां की कोण शेवटच्या टायमार राजकीय भाशिंगां बीन बांदून रावतात तेंच्यांनी हांगासर येवन हेजी पाहणी करपाची गरज आसा आनी सामान्य जनता, सामान्य लोक, शेतकार जो आसा तो कश्टकरू समाज आसा आनी जो हे आमची गोंयच्या ह्या भुमीक आमच्या राखून दवरलेले आहा तेंच्या खातीर उबो रावपाची गरज आसा। देव बरें करूं। 4+ जाले ते